Farmers from Maloli in Valpai have received a prefabricated biogas units aimed at putting cattle dung to effective use. An official, Vishwanath Gavas, said the units are economical, feasible for farmers with fewer cattle, and provided additional benefit as the leftover slurry can be used as manure for agriculture. He added that unlike conventional biogas plants that cost several lakhs, these units are affordable and have the capacity to cook for food for family of 7 to 8 members. आमच्या माळोले गांव जो आसा त्या गांवान गोरवां जी आसा शेतकऱ्यांची ती खूब जाणांची आशिल्ली, तेका लागून आमी जे बायोगॅस जे आसा ते शेतकऱ्यांक दिवपाचो एक यत्न केल्लो आसा. सो ते पयलीं जे बांदताले ते विटान बांदचे पडटले, तांकां खूब टायम वयतलो. सो आमी हे प्री फॅब्रिकेटेड जे आसात ते बायोगॅस दिवपाचो तांकां प्रयत्न केल्लो आसा आनी हांकां बऱ्यापैकी सबसिडी आसा. जवळ जवळ 3 क्युबिक मिटराक जवळ जवळ 70,000 इतली सबसिडी तांकां मेळटा. तर त्या शेतकऱ्यां कडेन गोरवां आसात, कोणा कडेन 15, 10 अशीं गोरवां आसात, पण कमीत कमी 8 जर गोरवां आसात जाल्यार 3 क्युबिक जो बायोगॅस आसा हो ताका एकदम फिजिबल आसा आनी 7 ते 8 लोकांचें जेवण करपा खातीर तो गॅस जो आसा, इंधन जें आसा तें तांकां डेली मेळटा. जेणे करून जी लाकडां हाडून तांकां जें जेवण करचें पडटा जावं भायरचो गॅस हाडून जो जेवण करचें पडटा तें पूर्ण बंद जाता हाजेर, कारण हे सफिशियंट जो गॅस आसा तो शेतकाराक उपलब्ध जाता. आनी दुसरें की तेतूंतल्यान जे भायर पडटा जे कंपोस्ट तें बऱ्यापैकी कंपोस्ट आसता, जेतून की जे तण जे आसा ताज्यो बियो ज्यो आसतात त्यो सगळ्यो जळोन वतात. सो तण रुचपाचो जो प्रकार आसा तो एकदम झिरो जावन वता आनी बरें कंपोस्ट जें आसा तें भाजी जावं आसूं जावं शेत आसूं कुळागर आसूं हेका घालपाक एकदम रेडी जे मटेरियल आसा ते तांकां कंपोस्ट तेंच्या कडल्यान मेळटा. ते भायर हेका आनीकूय एक एडिशनल आमकां लायटी तेका घेवपाक मेळटा. हेजे वयल्यान एक 2 ते 4 बल्बूय पेटपाची क्षमता जी आसा ती 3 क्युबिक मिटराचेर आसा. सो एडिशनल तांकां लायटीचे जे कनेक्शन आसा तेवूय बायोगॅसांतल्यान आमी करून दिवपाचो प्रयत्न करतले. आता सध्या कितले टँक्स बसयले ते? आमी टोटल 45 एप्रुवल दिल्ले आसात आनी मोस्टली म्हाजे मते 45 चे 45 जातले. आतां आमी सध्या 38 जे आसात त्यो इन्स्टॉल केल्ले आसात आनी फिडिंग चालू आसात आनी बाकीचे जे काम आसा ते चालू आसा. हे 4 दिसां भितर सगळें काम कंप्लीट जातलें. अख्ख्या गोंया भितर कितले आसा? ना आमी टोटल जे कितें टार्गेट आसले त्या प्रमाणे आमी 45 जे आसात ते आमी 70 घेतल्यात आनी एक क्लस्टर केल्लो आसा. माळोली गांव जे आसात थंय गोरवां आसात, जे आमचे गवळी भाव आसात तेंची गोरवां आसात, तांचे जे शेण आसा जे उपलब्ध प्रमाणान तांकां खत हें शेण मेळटा. सो तेजो पुरेपूर उपयोग करून घेवचो म्हणून हो जो संकल्प आसा तो केल्लो आसा आनी ते भाशेन हे बायोगॅस जे प्री फॅब्रिकेटेड आसा हे प्रोजेक्ट बसयल्ले कडेन आसा.